ना की मिनिस्टर कॅबिनेट नोट बरयता, कॅबिनेट मिटिंगाक नोट पास करता की सो एंड सो शूड बी अपॉइंटेड कॉन्ट्रॅक्टर. हे पळय आहा पळय तितले मंत्री ओगली कामां यांची, पोस्ट डिफॅक्टो, पोस्ट फॅक्टो हे सगळे तेणी हे यंत्रणा वापरून ते अपॉइंट करता कॉन्ट्रॅक्टरांक. अपॉइंट कॉन्ट्रॅक्टर जाता, कॉन्ट्रॅक्टर मागीर कला अकॅडमीक पाड घालता, मागीर कॉन्ट्रॅक्टर येवन म्हणटा की कला अकॅडमीचो स्टाफ सारको ना, कला अकॅडमीची ॲडमिनिस्ट्रेशन सारकी ना. हेजो अर्थ कितें जालो? पयशे हाडले गोविंद गावडे सीएमान ना दोगांयनी मेळून पयशे हाडले. हिंगा श्रम कॉन्ट्रॅक्टर पयशे तेंचे हातीन दिले, तेणी डायरेक्ट कॉन्ट्रॅक्टर अपॉइंट केला. खंयच्या ॲडमिनिस्ट्रेशन अपॉइंट करून रिडिक्युलस ॲडमिनिस्ट्रेशन नॉनसेन्स. आत्ता ते ब्लेम करता, ते म्हणटा की कला अकॅडमीचो पयशे स्टाफ आहा ॲडमिनिस्ट्रेशन आनी कॉन्ट्रॅक्टरूय ब्लेम करता, सीएमूय ब्लेम करता. हेंचे कितें जाता? फॉल्ट आहा म्हणटा. कोण टेक्निशियन आहा? आमचे गोंयकार थिंगा टेक्निशियन बसला. ॲडमिनिस्ट्रेशनान कोण बसले? आमचे गोंयकार बसले. तेंका बावड्यांक तेंचे जॉब सांबाळूंक जाय म्हणून ते उगी बरे बसता थिंगा. जाता कितें? हे कोत्ता घोडबड, हे हाता पयशे आनी मागीर तेंच्या मदें फूट जाली, तेंच्या मदें घोडबड जाल्या उपरांत मागीर ॲडमिनिस्ट्रेशनाचेर घालप की ॲडमिनिस्ट्रेशन फायली पास करना. अरे त्याच ॲडमिनिस्ट्रेशनाक तुमी नाकारून डायरेक्ट नॉमिनेशन करता, त्याच ॲडमिनिस्ट्रेशनाचे फुस्तार तुमी पयशे घेता. तोच ॲडमिनिस्ट्रेशन आमकां सांगता फाटल्यानसान लुवान उलोवन सांगता की सर मंत्र्यान पयशे मागले म्हणून आमी पयशे मागता, नाजाल्यार आमकां तुमच्या पयशांची गरज ना. तोच ॲडमिनिस्ट्रेशन सांगता. आनी हेंका पळय आतां हेंच्या गोमट्याक पळय येयल्या पळय तेन्ना ह्या मनशाच्या गोविंद गावडेच्या आतां गोमट्याक पावला. गोमट्याक पावल्या उपरांत ॲडमिनिस्ट्रेशनाक फोंडान घालता की हे आमी लोकांक क्लियर करूंक सांगता की आमी येयलेली श्रम शक्ती भवनान हिंचो पळय लोक आहा तो गोंयकार आमचो, तो ॲडमिनिस्ट्रेशनान सरकारान काम करपी लोक ते बेकार पडलेले ना. तेंकां कोणें हे फोर्स करूंक ना की पयशे घेयनाका. तेंकां फकत मंत्र्यांनी फोर्स केला. दे आर नॉट डुईंग दीस आउट ऑफ देअर ओन अकाउंट. तेंकां फकत मंत्री सांगता पयशे घेयात आनी आमकां जमा करून दियात म्हणून ते पयशे घेतात. आनी मागीर हेंच्या मंत्र्यांची फूट जाल्या उपरांत हेंचे ॲडमिनिस्ट्रेशनाचेर पावता. आमचे गोंयचें सरकार पळय आहा हें आख्ख्या देशान गोंय लॉज हाडपाची कामां ते सरकार करता आनी हो गोविंद गावडे करता. आनी गोविंद गावडे आतां कित्याक करता? कित्याक तेंची ती चालू आहा कॅबिनेट रिशफल चालू आहा, कितें चालू आहा तें आमी नको. बट नाव द टायम हेज कम ते एकामेकाकूच मारूंक चालू जाले. आनी जाता कितें? गोयन सफर, गोयन पीपल आर सफरींग, गोयन वर्क इज सफरींग. कितेंय जॉब जावंक जाय जाल्यार फायली मूव जायना, कितेंय काम जावंक जाय जाल्यार फायली मूव जायना, कितेंय मेंटेनन्स जावंक जाय जाल्यार कांयच मेंटेनन्स जायना. पुलीस स्टेशनां चेंज करूंक जाय, पुलीस स्टेशनां चेंज जायना. पेणजीम पुलीस स्टेशनान आमी सांगलेलें तेंकां मातशें तुमी टॉयलेटी तरी साफ करून घेया. टॉयलेटी साफ करून घेवपाक तेंकां पळय तो सिद्दीकी आहा पळय तेन्ना फिनायल रोखडी मेवता, पूण तेंची पेणजीम पुलीस स्टेशनान टॉयलेट साफ जायना कित्याक थिंगा ॲडमिनिस्ट्रेशनाची फायली मूव जायना. आनी हो पळय गोविंद गावडे आहा तो आमकां सांगता की हिंगा ह्या लोकांनी फायली पास घेवपाक पयशे गेल्या. एवरीवन इन गोवा शूड नो गोविंद गावडेन पयशे हाडल्या आनी कला अकॅडमी पाड घाला, आख्खे पळय स्पोर्ट्स मिनिस्ट्री पाड घाल्या, टोटल स्पोर्ट्स मिनिस्ट्री. तेणी आमकां व्हडले व्हडले शापतां सांगलेली आमी 100 कोटी करता, नॅशनल गेम्स गोंया हाडटा, गोंया हाडल्या उपरांत सगळो इन्फ्रास्ट्रक्चर एकदम बेस्ट जातलो. बेस्ट जाल्या उपरांत आमचे गोंयचे भुरगे आहा ते स्पोर्ट्सान फुडें सरतले. कांयच जावंक ना, झिरो जाला. कांयच म्हणजे कांयच जावंक ना. कित्याक हेणी फकत पयशे हाडल्या आनी आतां ब्लेम गेम चालू जाला. हेंकां कळला की ताका काडपाचो आहा, तेका कळला तो जाणा तेका काडपाचो आहा म्हणून ब्लेम गेम चालू जाल्या. आनी द मेन पर्सन रिस्पॉन्सिबल फॉर दीस इज नंबर 1 प्रमोद सावंत and number 2 the BJP entire party and the government of BJP. There is no two ways about it. I'll repeat it again. Pramod Sawant, you are clearly responsible. Okay? Govind Gowde was just a pawn who was used to make more money. Now that he's being thrown out, he's talking big. And you have made all of that happen. तुवें पयलेसानूच सारकें केल्लें आनी पयलेसान तुवें पयशे हायनालो आनी जॉब्स विकीन आहलो आनी हें करना आनी सगळें आख्खें गोंय विकीन आहलो जाल्यार गोविंद गावडे करचो नाहलो. गोविंद गावडेन तेंच केलां, तुवें तेंच करता आनी आतां तुमच्या मदें फूट जाल्या म्हणून तुमी एकामेकाक हें करता. आमकां गोंयकारांक पिश्यान काडपाचें तुमचें यंत्रणा चलची ना. वी हॅव नॉट गॉन मॅड, वी हॅव आवर ब्रेन्स, वी अंडरस्टूड देन, वी अंडरस्टँड नाव एंड वी आर गोइंग टू गो एंड एड्युकेट द पब्लिक and tell the Goan public that this nonsense is not going to work. Thank you. आमचे गोंय आख्खे जगभर फामाद आहा फॉर सँड, सी एंड फन म्हूण, पूण आयज सगळ्याक फामाद जाला स्कॅम स्टेट ऑफ इंडिया म्हूण. वयता थंयसर चोय सगळीं स्कॅमां भायर सरता, जावं जॉबाचे लँडाचे सगळीं स्कॅमां. आयज खंयचेय डिपार्टमेंटांत वच
सगळे गव्हर्मेंट डिपार्टमेंटात आमचे गोंयकारूच काम करता. 90% ऑफ द गोवन्स आर वर्किंग इन एवरी डिपार्टमेंट. पूण जेन्ना गोंयकार थिंग काम करूं म्हणजे आपलें काम घेवन वयता, फायल घेवन वयता, जाल्यार ते कडेन पयशे मागता. गोंयकार गोंयकाराक पयशे मागता. कित्याक ते सांगता आमकां वयर तोंड दिवपाक जाय म्हणटा. एक खंयचे डिपार्टमेंटात बारीक खंयचे डिपार्टमेंटात एक फायल पास जायना. कित्याक सगळ्या वयर थिंगसर पयशे आनी सगळ्या डिपार्टमेंटान बीजेपीन आपले एजंट बसोवन दवरलो आहाय. वयत ते डिपार्टमेंटाक एक बारीक BSSची फायल पास जायना. लोकांचे अटल आसराचे व्हडली व्हडली भाशणां दिता, लोकांची घरां मोडोन पडटा. अटल आसराच्यो फायल दिवपाक जायना, 1.5 लाखाच्यो पास करपाक जायना. अरे हे कोण करून हाडटा? सगळे कायदे कानून कोण करता? तुमीच करता. तर बारीक लोकांक, बारीक समाजाच्या लोकांक अशे त्रास करता. आनी जेन्ना हे पयशे वांटपाचो वगत आहा, आपणा मदें वांटपाचो आहा, तेन्ना हे झगडमताय वांटपाक आपणा इतलो शेअर जायो तितलो शेअर जायो थिंगा. आनी हेका लागून आज आमचे वयर थिंगसान गोंय पाड गायलो आहा. तर हो BJP सरकार हो भ्रश्ट सरकार. आनी जो गोंयकार आमी सुसेगाद गोंयकार म्हणटा तो आतां आनी सुसेगाद रावचो न्हू. हांव मागता ज्यो सगळ्या गोंयकारांक जागृताय करा आनी ह्या सरकाराक हे पावटी घरा धाडपाची गरज आसा. आयज हो BJP जे सरकार आहा गोंयांत तो कमिशन एजंट. आनी आयज ह्या BJP गव्हर्मेंटान अशें ह्या हिस्ट्रीन आमच्या गोंय सरकारान अशें केन्नाच जावंक नाशिल्लें की BJP सरकारान हे आमचे गव्हर्मेंट ऑफिसर्स आहा, टॉप ऑफिसर्स आहा, तांकां कलेक्शन एजंट केल्ले आसा. आनी तांकां कलेक्शन एजंट कशें बाय फोर्स दिल्ले आसा, तांकां प्रमोशन दिल्लें आसा, तांकां भेटयल्लें आसा तुमी कलेक्शन करा आनी आमकां दियात. तुमचे ट्रान्सफरी बाय फोर्स हो फर्स्ट टायम इन हिस्ट्री, इन गोवन हिस्ट्री चल्ले BJP सरकारान चाललेले आसा. हे फक्त एकाच डिपार्टमेंटान न्हय, हो PWDन चल्ला, सगळ्या डिपार्टमेंटान चल्ला. हे रायट फ्रॉम द टॉप CM येजन इनवॉल्ड आहा. CM वयल्यान सकयल पर्यंत करप्शन, सगळ्या कडेन एजंट, कलेक्शन एजंट भरलेले आहा. तुमी पयल्या टावन एंड कंट्री प्लॅनिंगान सुद्दां तो PCB टावन प्लॅनर हाडलो, ताका एक फायल पयशे दिवन जाता, लायसन मेळटा तांकां. आमच्या गोंयच्या सगळे बिजनेसी, रेस्टॉरंट जावं, फार्मसी जावं, सो मिल्स जावं, हार्डवेअर शॉप जाय, सगळे भायले जाल्या. हे गोवन्स वील बी सफरींग. एक हे जे कलेक्शन एजंट बसल्या हे बंद जावपाक जाय. आनी ऑन मोरल ग्रावंड आय डिमांड चीफ मिनिस्टर इज रिस्पॉन्सिबल फॉर ऑल दीस आनी ही हेज टू रिझायन. येस. सगळ्यांनी सांगलेलें आसा. म्हाजी फक्त एक बारीकशी हे आसा की सरकार म्हणटा आसतना आयज हे चल्ला करप्शन हे ते वो तोच घडोवन हाडटा देव. कित्याक हे लोक जे आसा पळय हे देवाक फोटोवन भितर गेल्ले हे BJPन. हे BJPन जेन्ना गेले पळय त्या देवाक जे प्रमाण जावन आयज हे ताका भोगता. आयज हे भोगता तांकां. आयज तेंचोच मंत्री सांगता आनी तो मंत्री सांगता, तो घालता मंत्री गोंयच्या स्पिकराचेर घालता आनी तो ह्यान पयलीं जाल्ले क्रेस्टेंचे आतां परत जाला. सो देव आतां ह्या जगान हांगाच दाखयता. पयलीं म्हणटाले की आमची जाणटी सांगताली पयलीं तुका सगळो वयर आन्सर दिवचो पडटलो म्हणून, पण आतां तशें ना. आतां जे कितें कर्मां करता ती हांगाच भोगूंक जाय. हे कित्याक म्हणटा खबर आसा? आयज तुमी बारीक ते बारीक पळय बिजनसमॅन, बारीक व्हडले बिजनसमॅनांक पळोवना, बारीक बिजनसमॅनांक पळयात. बारीक बिजनस आयज सोंपून उडयल्ले आसा. तुमी बारीक पळयात, हे कॉन्ट्रॅक्टर जे रोड करता ते सुद्दां इम्पोर्ट करता केरळांच्यान. कित्याक 20% कमिशन कमी पडटा आसतलें, मे बी 50% आसूं शकता. आतां इलेक्शन लागीं पावलां 2027 तेजेच कलेक्शन करता अशें खंय तरी एक दिसता. हे 2027 कलेक्शन करता काय म्हणून. बट हांव एकूच सांगूंक सोदता हे भ्रश्ट सरकाराक, आज तुमी जे चलयलां ही गोंयभर लोक पळयतात. गोंयभर लोकांक तुमी एकूच मॅसेज दिता की ही गोंय आहा पळय ते तुमी विकून खावपाचें आसा म्हणून. तशें करनाकात. गोंयची जनता आयज जागृत जाल्या
आणि येता त्या 27 इलेक्शनाक तुमकां खंय धाडपाक जाय पळय ही जनता धाडटली. हे म्हाजें इतलेंच मागणें की जनतेन हे सगळें कितें आहा तें पळोवचें. जनता आयज सगळे एज्युकेटेड आसा, सगळे संस्कृत हे आसा, बट म्हाजें म्हणणें इतलेंच की जे कितें चल्लां पळय ह्या सरकारान हो देव दाखयता आणि ह्यान फुडें हो देव 2027 एका काबार करून सोडटलो. इतलेंच म्हजें म्हणणें. देव बरें करूं. आयज आमी पळयल्यार लँड स्कॅम ग्रॅबिंग चल्ला अँड दीस इज ऑल बिकॉज ऑफ आर इलेक्टेड पॉलिटिशियन जे आहा. लँड अँड रेव्हेन्यू मिनिस्टर नाजाल्यार MGPDA सगळ्याक गोंयकार बारीकशे लोकांक त्रासान उडोवन दे पूट दोज पीपल इन ट्रबल. कित्याक दे गिव परमिशन्स. आयज आमी पळयलां फ्लडिंग जाता, लँडस्लायड जाता. कित्याक जाता? कित्याक दीज आर द पीपल हू आर गिविंग परमिशन्स लेफ्ट रायट अँड सेंटर फॉर हिल कटिंग, हिल फिलिंग, लँड फिलिंग आणि डोंट आस्क मी वॉट नॉट. We have seen this in Talegaon, we have seen this all over what is happening. And today it is the responsibility of every citizen. We have to show these people with their place. When they come to your house asking for votes, इचारपाक जाय बाबा तुवें गोंयकारांक कितें केलां. Especially बारीक जे लोक आहा तुमी सारके त्रासान घातला तेंकां. The poorest of the poor people today of Goa is suffering. Today many of them will get homeless because they do not have homes. You are breaking the homes of small people, and when these illegal constructions are happening, when these permissions are given left, right and center, some of them don't even have permission. पण तुम्ही डायरेक्टली त्यांना काय अटॅक करिना, त्यांची घरां मोडना, पण बारीकशे लोक हा तुम्ही त्यांच्या घरावर मोडटा. सो दिस इज समथिंग टू बी लुक्ड ऑन. दोज हू आर रिच आर नॉट टार्गेटेड, बट दोज हू आर पुअर आमचे गोंयकार जे हा ते टार्गेट करता. सो दिस इज समथिंग दॅट वी आर एज गोवन्स वी आर हियर टू प्रोटेक्ट. And we will show these people, all these elected representatives, त्यांका आता त्रासान घालपाकूच जाय. and it's left up to all the people of Goa. तुमच्या हातीन हा. भायर सरात उगी राव नाका. उगी रावला जे कितें चल्ला आमचे गोंयकार आनीक पाड जातले. इट इज लेफ्ट इन ईच एंड एवरी सिटीजन. आमी गोंयकार पण म्हणटा न्हू, आतां भायर सरपाक जाय, नाजाल्यार गोंय काबार. थँक्यू. त्यांचे हेजे पयलीं पांडुरंग मडकयकरान सिमिलर स्टेटमेंट केल्लो आनी आतां परत एकदां गोविंद गावडे केलो. सो फाल्यां तेणी समज इंटरनल मॅटर म्हटलो त्या फाटीं चलतले. नाही ते फाल्यां इंटरनल मॅटर ऑलरेडी हांव तुका आयजूच तें फ्युचर प्रिडिक्ट करून सांगता. नॉस्ट्रेडामस को फ्युचर प्रिडिक्ट करतालो तें हांव तुका आतांच सांगता. बाबुशान पळय सांगलेलें की कोण पयशे मागून जॉब्स घेता आनी कितें कितें फायली पास करून पयशे घेता, तेन्नाय तेंच जाल्लें. तेन्ना दामू नायक नाहलो, तेन्ना तानावडे आहलो. तानावडे ताका हाडलें, बसयलें, एका कोनशान बसयलें, दोगांयकी कितें जाय तें दिलें, नाजाल्यार चाय पिले, समोसा पिले, काबार. मागीर सेम थिंग मडकयकारान केलें. मडकयकारान ते आतां आमकां आख्खें कळना ते मडकयकारान पळय पयशे मडकयकारा कडेन पयशे मागलेले ते बाबुशानूच मागलेले. ते आतां गोंय आख्खें गोंय जाणा. तेय हितून CMान तानावडेन तांकां हाडलो, बसयलो, तेंचें कितें आहा तें मिटयलें, दोगांयकी तेंची पाकिटां मेवली पावली, तें थिंगा काबार जालें. ईडीक कोण गेल्लो, ईडी वर्शी बाकीचे केसी आहा ते ईडीचे केसी 50 वर्सां चलता. कितलेशेच केसी 10 वर्सां कमीत कमी चलता. हितून ईडीन ऑलरेडी हें फायल केलां, CIDन ऑलरेडी फायल केला की मडकयकारान तें म्हणलेलें तें कांय सारकें ना एंड दॅट केस हॅज नो वॉटर एंड केस हॅज नो व्हॅल्यू म्हणून. सो हे कितें करता, हे आपणी कामां करपाक, आपणाची कशी बोल्सां भरपाची ती करता. गोविंद गावडेची आतां बोल्सां बरो ना, तेजे पाकिटां पावना म्हणून तो उलयला. फाल्यां परवां ताका बसयतले, बाबा तुजें कितें पावंक जाय आसलें सांग आमकां, बसून आमी करया. सगल्यांक बसयतली आनी मागीर ती म्हणटली तें ना कांय नासलें, तें चुकून उलयला तो हें कांय ना. आनी आमकां तो गोंयकारांक पिशा काडूंक सोदता. सो दीस इज फॉर द पब्लीक टू नो. ताका लागून आमी हिंगा श्रमशक्ती भवनान येयले. आमी श्रमशक्ती भवनान येयल्या पळोवंक हे कितें कोण हें वीच एडमिनिस्ट्रेशन इज दीस. तेजेच पयशे घेता, तेजीच फायली पास करपाक, हें आमी सोदूंक येयलेली हिंगा. दीस bullshitting of the Goan public has to stop. It has to stop means it has to stop. तुम्ही झगडोन मोरा, आमकां कांयच पडलेलें ना. तुम्ही एकामेकाक फारान मारा आनी काबार करा. पूण गोंयची परिस्थिती पळय सेसलान म्हणला पळय तो हें ॲट दी एंड ऑफ द डे सफर कोण जाता, मोत्ता कोण. तालिगांव थिंगा अडशेलान ते दोंगर कोसवता आनी मोत्ता कोण, थिंगा सकला गोंयकार. ते ST लोक, शेड्यूल कास्ट शेड्यूल ट्रायब लोक थिंगा सकला रावता, ते मरपाचे आहा. कित्याक हेंची फायली शेवता हे आनी वयर बिल्डरान दोंगर कातरला, कोणाक पयशे मेवला कोणाक मेवंक ना. ते जाले तेंचे हाडले पयशे, झगडली, मागीर सॉर्ट आउट केलें, तेंचें सगळें जालें. लँडस्लायड जावन मोत्तलो कोण ॲट दी एंड ऑफ द डे थिंगा सकला गोंयकार. हें आमच्या गोंयान घडटा.
बारीक मनीस पळय आहा तेजी कामां जायना, तेका रस्ते सारके मेळना, तेका टॉयलेटी सारके मेळना, पब्लीक कांय पब्लीक अकाउंटेबिलिटी, पब्लीक सर्विसीस कांयच ना झिरो. हे झगडटा व्हडले फायलींचेर, झगडटा कोणाक कॉन्ट्रॅक्ट दिवपाचे, कितले पयशे कोणाक मेवतले, सीएमाक कितले मेवतले, गोविंद गावडे कितले मेवतले, पाड पडटा कोणाची धाकटे तियात्रिस्टाची, कित्याक कला अकॅडमी तिंगा मोडून पडल्या, पाडान त्रासान पडटा. पण धाकटो पळय गोंयकार आहा थिंगा धाकटो तियात्रिस्ट यूथ पळय तियात्र कॉम्पिटिशन करता तांकां सारके लायटी मेळना. कित्याक हे फायली शेवता हे पाड पडलेले हिंगा. दिस इज द स्टेट ऑफ गोवा. थँक्यू. आनी एक सांगचें म्हळ्यार आज गोविंद गावडे आपण एस टी लिडर म्हणटा, तसो सावाळकारूय एस टी लिडर म्हणटा. हे एस टी लोकांची भावनाचेर हेवता. इतलो तांचो डिमांड आहा रिजर्वेशनाक लागून, कित्याक ते तेंचेर करिना? अरे तुमी सरकारांत आहा मरे, बरें मरे. एस टीचो वोट जाय तुका, एस टीचे लिडर म्हणटा. गोविंद गावडे आनी तावळकार हे दोगूय झगडटा आनी when two elephants fight the grass is stepper. तो हिंगा हे दोगूय झगडटा आनी एस टी लोकांचो दोगूय उजार करता, फायदो काडटा. तर हे लोकां एस टी लोकांनी पयलें जाणा जावन घेवपाक जाय. हे तांचे पासत काम करना, हे आपणा सत्या पासत काम करता. तर हांव मागता एस टी लोकांक आख्खे गोंयभर तुमी हांकां वळखून घेवचे. हे तुमचे लिडर म्हणटा तांकां हे फकत आपल्या स्वत्याचो फायदो चोयता, तांचो कोणूच फायदो चोयना. तर आनी एक फावट सांगता एस टी लोकांक समजून घेवपाक जाय यांचे वयर. तशेंच आनीक त्या दीस सीएमाक तुमच्यांनी सुपारी दिल्ली पळय, ताचो फॉलोअप कितें घेतलेलो काय सुपारी बेश्टी दिली काय कामाक विशय? एक्चुअली तें अनप्लॅन्ड आशिल्लें. तें हांव थिंगा एका दुसऱ्या इव्हेंटाक गेल्लो आनी हांव त्या इव्हेंटांतल्यान भायर सरतालो आनी सीएम भितर सरतालो. म्हणून हांवें ताका हुडकिलो आनी ते म्हाज्या हातीन आसली सुपारी म्हणून हांवें ताका दिली. आनी ताका हांवें सांगलेलें सर तुका मागीर हांव मॅसेज करता. पूण सुपारी तेज्या हातीन दिवपाक मेवली. सीएम अपॉयंटमेंट काय आमकां दिना. चुकून तेजूच आमकां मेवलो आनी ताका सुपारी दिवपाचें हें मेवलें, म्हाका भाग्य मेवलें. म्हणून हांवें ताका सुपारी दिली. पूण आमी आयज आतां पीसी हिंगा भितर सरलेलो, आमी ताका सुपारी दिवंक सोदताले. पूण तो भायरूच सरना. आमकां पळोवन दिसता तो थिंगा दिसभर भितरूच उरतलो पीसी आमचो, प्रिंसिपल चीफ इंजिनियर PW. तर हे सरकाराचें हें चल्लां. दे डोंट वॉन्ट टू मीट ऑपोजिशन पीपल, दे डोंट वॉन्ट टू मीट लिडर्स लायक अस हू आस्क देम क्वेश्चन्स. दे वॉन्ट टू डू इट अमंग्स देमसेल्व्स. आनी तेंचे भितरूय जायना पळय तेन्ना आहली गजाली की बाबा हे फायल घेयना आनी ते फायल गेले आनी हेजे पयशे खाता आनी तेजे पयशे खाता. हे सरकार जालां आख्खेच म्हणलें आख्खें करप्ट जावन भितरल्यान कोयमेलां तें सरकार. आनी गोंयचें आनी कांय उरलेलें ना. सरकार म्हणून तें उरलेलेंच ना. इट इज कंप्लिटली रॉटन फ्रॉम इनसायड. इट इज सो रॉटन दॅट गोवा इज गोइंग टू सफर अँड इज ऑलरेडी स्टार्टेड सफरिंग. आमी पळयता अडचणान जाता तो डायरेक्ट परिणाम हे सरकाराचे परिणाम. मोत्ता कोण लोक आमचो आर पीपल, आमचो गोंयकार पळय बारीक गोंयकार आहा तो मोत्ता. कित्याक वयर दोंगरार फायली हेणी हाडलेल्यो पयशे, बाबुशान हाडलेले, सीएमान हाडलेले, विश्वजीतान हाडलेले, सगल्यांनी हाडल्या पयशे. ते हेणी पयशे हाडल्या, मोत्ता आमचो गोंयकार. थँक्यू.